Emmausaच्या वाटे जेजूची ओळख धरलेल्या शिसानी आपलो पुनर्जीवन जेजूक भेटलो अनुभव सांगून सुरू केलो. पण दुबावाचो दबाव जेजूच्या शिसांतही जब्बर झाल्लो. दो दोन पावटी शिसांच्या दुबावा उदेशी सुवार्ता उलयता. कित्याक जेजूनच तांकां आपलें दर्शन दिल्ले वेळी तुमच्या मतीन तुम्ही दुबावतात कित्याक म्हणून विचारलें. उपरांत सुवार्तेकारी जेजूचे शीस संतोषान भरलेले आनी विजमीत जाल्ले सतमानूंक ते आनी की दुबावताले म्हणून सांगता. जेजून तांचो दुबाव पयस करूंक विंसरली वाट तीच एम्माऊसाचे वाटेर भेटलेल्या शिसांक वापरलेली. तांचे मुखारच मास्टले कुडको ताणें केलो मात्र न्ही, देवाच्या उतराचो उगडास तांकां करून दिलो आनी ते समजूंक तांची मत उजवाडायली. म्हणजे मोयजेच्या नियम शास्त्रांत प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी आपणा विशयान बरयिल्लें तें सर्व घडोवन येवंक जाय म्हणून तांकां जेजून शिकयलें. अशें आपणा विशीं कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें आपणे कश्ट सोसून तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावंक आसा म्हणले विशीं तांकां समजयलें. तेच परी आतां शिसांनी पुनर्जीवन जेजूच्यो साक्षी जावन जेजूच्याच नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोक्सण्याचो संदेश सर्वय लोकांक परगडच्या मिसांवा विशीं तांकां जेजून सांगून दिलें. निराशी आनी दुबावी शीस आतां जेजूक भेटून संतोश भरीत आनी जेजूचे संदेश प्रसारक जावन आनी ताच्यो साक्षी जावन रुपीत जातात म्हणलें. देवाच्या उतराक जेजून तांची मत उजवाडायिल्ल्याचो रूपकार पुनर्जीवन जेजू आमकांय करूं होसो उपकार.